अपेक्षा बी आसल्यो तुमचे कडसून आनी सडनली लेट जाले कितें प्रतिक्रिया आसा तुमची? म्हाकाय सामकें पर्सनली सगळ्या लोकांकूय जाय आशिल्लें, म्हाकाय जाय आशिल्लें की संदीप भाईन एकदां कॉन्टेस्ट करचें. कित्याक सांग अडेज वर्सां ताणें दाखयल्लें की कितलीं कामां करूंक शकतात पळय ती, आनी मॅक्सिमम कामां म्हाका दिसता रेस म्हाका ZP वाठार जो आसा थंय जालेली. कितें आशिल्लें फक्त 3 फावटी हो जेंट्स जाल्लेलो, म्हणजे कंटिन्युअसली 3 फावटी जेंट्स. आनी हो जो अडेज वर्साचो कार्यकाळ आशिल्लो तो सुद्दां पयलींचे ZP आसा तेंच्यांनी रिजायन केलें, ताका लागून तो आमकां मेळ्ळो. सो 3 फावटी जेंट्स जावन ह्या फावटी लेडीज जावपाचो आसलो अशें सगळ्यांक, म्हणजे आमकांय खबर आशिल्लें, ताकाय आयडिया आशिल्ली ती हो लेडीज जातलो म्हणून. सो कांय ना, आमी स्पिरिटान परते फुडें वयता आनी आमकां फायनली कितें आमच्या कन्सिडरन्सो उद्धार जावपाक जाय. सो तशें म्हणजे केन्नाय आतां हितून सुद्दां MLA हितून सुद्दां रिजर्वेशन जाल्लेलेच आसा. सो तो आमचो सुद्दां केन्ना लेडीज जायत हेजेर इलेक्शन कमिशन ते डिसायड करता. सो फायनली तो जाल्लो आसा. ही टेकन इट स्पोर्टिंगली, म्हणजे आमच्या भितर कांय येना तशें लेडीज जालो जेंट्स जालो म्हणून. जाल्यार आमी एक बरो कॅन्डिडेट आमी फुडें काडटले. सगळे आमचे मंडळ आसा तेंच्या सहमतीन आमचे सगळे बरे मागपी आसा, तेंचे कडेन आमी कन्सल्टेशन आतां चालू आसा कंटिन्युअसली. 2-3 दीस जाले म्हणजे नोटिफिकेशन आयलेलें एकदां. आनी फायनली इम्पॉर्टंट म्हणटा ते पार्टी जे डिसायड करता. 2-3 नांवां आसा आमी पार्टी कडेन दितले आनी पार्टीचें फायनल डिसिजन आसतलें की कॅन्डिडेट कोण आसतलो पळय तो. पार्टी जो कॅन्डिडेट आमकां दिता तो आमकां मान्य आसा, ताका आमी काम करतले. आनी आमी अश्योर करता की गेल्या फावटी आमी जी लीड काडल्या तशीच लीड काडून आमी वन सायडेड आमचो रेस आमचो ZP सीट जो जिखून येतलो. तसोच आमकां ते सायडीन आनी एक सीट लागता सुकूर ZP तितून सुकूर पंचायत येता, सालिगांव येता, गिरी येता आनी पर्रा येता. सो तेजे सुद्दां आमी उलोवप चालू आसा. आनी आमचे ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आसा रोहन खंवटेजी आनी आमचे ऑनरेबल MLA ऑफ कलंगूट मायकल लोबो तेंच्या वांगडा उलोवन एक बरो 2-3 नांवां आमी काडून आमी ती पार्टी कडेन धाडटले. आनी फायनली थंय सुद्दां आमकां पार्टी जो कॅन्डिडेट आमकां दितलो आमी थंयूय तांकां काम करतले. आनी दोनूय सीट आमी म्हणजे भरघोस वोटांनी म्हणजे वन सायडेड मार्जिनान आमी जिखयतले हो सीट. आनी ते सायडीन एक टीम म्हणून हांव ऑनरेबल कलंगूटचो मायकल लोबो आनी ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर ते सायडीन आमी एकठांय जावन बरो कॅन्डिडेट दिता तो हाडटले आमी. आनी हे सायडीन सांगला तशें ह्या सायडीन भरपूर कामां जाल्लीं आसा आनी म्हाका खात्री आसा की लोकांचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आमच्या कॅन्डिडेटाक गायडीन मेळटलो. जिल्हा पंचायत माध्यमांतून अजून सालेगांव मतदारसंघात अशी कितें कामां उरलां तुमी आमदार इल्ल्या काय म्हणटा जी जी आमकां लास्ट टायम लोकांनी सजेस्ट केल्लेली जावं ते चर्च आसूं जावं ते टेम्पल आसूं जावं ते मॉस्क आसूं ही सगळी घेतलेली आसा. मागीर आपल्या कडेन वाठार जो आशिल्ले कित्याक जिल्हा पंचायतींतल्यान आमकां मॅक्झिमम भितरले वाठार बीन आसता ते आमकां टेबल्स घेवपाक मेळ्ळे. कितलेशेच देवळांनी आमी सावंड सिस्टम दिली, सर्वेलन्स कॅमेराज दिले, रेनोवेशन केलें, कितलेशेच शेडी ऑफिसां तांकां बांदून दिले. सो म्हाका दिसता चारूय म्हणजे खंयच्या हितून कमी अशें ना. चारूय ह्या रेस मागीच्या वाठारान 4 पंचायती येतात आनी चारूय पंचायतींनी मॅक्झिमम कामां आमी जिल्ला मार्फत केलेलीं आसा. व्हडलीं कामां जीं आसा ही व्हडलीं कामां आमी फ्रायडेक पयलो आसतलो जवळ जवळ 20 कोटीचो आमी हॉल पिलेन वाठारान आमी तेजें फावंडेशन स्टोन म्हटल्यार भुमिपूजन केलां. आमी हो व्हडल्या हितून आमी नेटान तो करूंक सोदताले इनॉग्रेशन, पूण CMचे फाटीं फुडें म्हणजे टायम आमकां मेळना जालो आनी फाटल्या दिसांनी एक दीस आमी थारायले तेन्ना आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर भायर पडले. सो ताका लागून आमी कॅन्सल केले ते. सो आतां कोड लागता आनी काम ते सुरवात जावपाक जाय. ताका लागून आमी आमचो डेप्युटी सरपंच अजयाच्या मार्फत तेंच्यांनी अजय आनी तेंच्या घरकान्नी पयर भुमिपूजन करून आमी काम सुरवात केलें. इम्पॉर्टंट काम सुरवात केलें की बेगींतल्या बेगीन काम कंप्लीट जावन हें लोकअर्पण जावंक जाय, म्हणजे लोकांक हेजो फायदो जावंक जाय. सरकार 20 कोटी जेन्ना एक प्रोजेक्टाचेर मोडटा तेन्ना म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन तेजें काम कंप्लीट जावन बेगींतल्या बेगीन जेन्ना लोकांक पावतलो तेन्ना तेजो फायदो आमच्या लोकांक जातलो. आनी म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन हो एक बरो प्रोजेक्ट म्हणजे व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणपाक जाता. आनी फक्त म्हाजी कन्स्टिट्युएन्सी न्ही जाल्यार आमच्या सरावंडींग कन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आसा ताकाय हेजो भरपूर फायदो जातलो. म्हाज्या हितून मातसो चड फायदो जातलो कित्याक जे तेंचे हें आसतले चार्जीस ते म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीक 50% आसतले. सो हेजो म्हाका दिसता भरपूर लोकांक फायदो जातलो. असो हॉल आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन पयलीं नाशिल्लो. आमकां खंयच्या तरी सायडीच्या कन्स्टिट्युएन्सीनी हॉल म्हणजे कोणाचें लग्न आसूं कोणाचें कितें फंक्शनां आसूं आमकां सायडीच्या कन्स्टिट्युएन्सीन वचचें पडटालें. पूण आयज आमकां गर्वान म्हणपाक जाता
की आमचो स्वताचो गच्चीबोळीचो हॉल आमचे कडेन घेतलो म्हणून. तशेंच आमी आमचे सालिगांव पंचायत सुद्दां आसा, थंय आमी ती बिल्डींग घेतली GSIDCच्या मार्फत, आनी हॉलूय थंय 300-400 लोकांचो थंय हॉल घेतला. सो ह्यो सगळ्यो गरजेच्यो गजाली आशिल्ल्यो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी केल्या. व्हडली कामां म्हणल्यार 350 कोटीचो जो सबस्टेशन आयला, 15 MLD प्लांट 50 कोटीचो आयला, आमचे उदक जे गिरी भरताले ते 52 करोडाचे ते काम आमी केलां. परतूनी 7.5 करोड रुपया आमी मोडल्या रेजिंग ऑफ रोड्स, ते फुडल्या थोड्या दिसांनी येतले, जे करून म्हणजे लोकांक त्रास जे जाताले इतले वर्सां उदक भरून बीन हे सगळें म्हणजे जाता स्टेप बाय स्टेप एक एक करून लोकांक ज्यो गजाली जाय, लोकांक जे प्रकल्प जाय हे आमी आनी म्हज्या टिमान एकठांय जावन हे आमी सगळे प्रकल्प हाडल्या विथ द हेल्प ऑफ आमचे आनी विथ हांव म्हणटा आशिर्वाद आमच्या लोकांचो. आनी त्या आशिर्वादान आमी सगळे टीम वर्क म्हणून फुडें वयता. हांव आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर आमच्या पंचायतीक. सो अशेंच फुडलीं सुद्दां जीं कामां उरल्या ही आमी कंप्लीट करतले. आनी एकदां लोकां कडेन मागता की जो आमी ZP कॅन्डिडेट तुमकां दिता ताका तुमी हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी भरघोस वोटांनी हांकां जिखून हाडचो, जे करून फुडलीं सुद्दां जी आमची कामां उरल्या ही आमी कंप्लीट करूया. आमदार बाब, एक महत्वाचो प्रश्न. आमदार जेन्ना मतदारसंघान आसता त्याच्या मार्फत सगळीं कामां जातात. अशे परिस्थितीन खंय तरी परत एक जिल्हा पंचायत सदस्य मतदारसंघान आवश्यक आसा अशें तुमकां दिसता? आमी गोंयचे जर भायर वचत, हांवें काम केलां भरपूर स्टेटीनी. आमी महाराष्ट्रान हांव 2दा इलेक्शनाक गेलो, म्हणजे आमी तेलंगणा इलेक्शनां केल्या, कर्नाटकान आमी इलेक्शनां केल्या, आनी थंय कॉन्स्टिट्युएन्सी भरपूर व्हडल्यो, म्हणजे एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4 लाख 5 लाख वोट आसताले. आनी म्हणजे सगळेच आमदारा कडेन जायना, म्हणजे पावना, आनी कामां जी आसा ती करपाक लागून थंय म्हाका दिसता सामको गरजेचो जिल्हा पंचायत सीट जो आसा. पूण फायनली तो हांगा इम्प्लिमेंट जालो, आनी गोंयान इम्प्लिमेंट गोंया म्हणटकूच धाकटें एक राज्य आमचें, आनी 28-29 हजार वोट फक्त, आनी तितून जिल्हा पंचायत जाय अशें खूब जाणांचें हें आसा की गरज नाशिल्ली म्हणून. पूण फायनली गव्हर्मेंट डिसिजन तेंच्यांनी घेतलेलें आसा. जिल्हा पंचायत हें सदांच फाटल्या कितलेशेच वर्सांनी तांकां स्पेशल फंडूय दिल्लो गेलो वता. सो बारीक पळोवंक गेलें जाल्यार तेंचे हितूनय तांकां भरपूर कामां घेवंक मेळटा. सो वाय नॉट, आसा तो आसूनी, कितें चालू आसा तें आसूनी. म्हणजे सरपंचाकूय कामां करूंक मेळ्ळी, जिल्हा पंचायतीक मेंबराकूय मेळ्ळी, आनी MLAकूय मेळ्ळी, जे करून लोकांचें भलें जातलें. सो तांकां सुद्दां तो फंड आसा, लोकां कडेन पावता. तुमी पळयल्या आसतली कितलीं कामां जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत जाल्या, आनी लोकांक हेजो फायदो जाता. थँक्यू.